दिसाची असेंब्ली आयज काबार जाता. सो तुमच्या हिसपान कशी गेली? कित्याक तुमचे मदें तुमच्या डिमांड्सूय आशिल्ले. हाव वॉज द रिस्पॉन्स, हाव वॉज द क्वेश्चनिंग ऑफ द MLAs आनी तुमचो रिस्पॉन्स? ऑर्डर दिसाची असेंब्ली बरे तरेन चल्ली आनीक जे प्रश्न आनी रिप्लाय ते प्रश्न करताले आनी आमचे सायडीचे गव्हर्मेंट सायडीचे रिप्लाय दिवपाचे हे आमचे हे आसता कर्तव्य आसता, दिवपाचें आसता घटने प्रमाणे. घटना कॉन्स्टिट्यूशन प्रमाणे ते आमकां दिवचें पडटा. ते एक सायड ऑपोजिशन, एक सायड रुलींग. जे मेजॉरिटी आसता ते रुलींग आसता, ते सरकार करता आनी ते जे कमी आहा ते ऑपोजिशन आनी ऑपोजिशन लिडर ते सायडी आसता. ते कितें प्रश्न विचारले जाय जाल्यार आमी रिप्लाय दिता आनी रिप्लाय दिवपाक जाय. नॉट रिप्लाय दिता न्हू, दिवपाक जाय. तेंचे तो हक्क तो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन. तेणी विचारप आमी रिप्लाय दिवप. हे सगळे तरेचे ते कितें आसा पळय ते गव्हर्मेंटा कडेन जितले पयशे येता ते प्रॉपर लोकांचे पयशे, गोंयच्या सगळे लोकांचे पयशे येता. थंय तुका ही पार्टी ती पार्टी लागना. 100% गोंयचे सगळे लोकांचे टॅक्साचे पयशे येता, बाकीचे पयशे कितें येता ते लोकांचे, पब्लिकाचे. ते पब्लिकाचे सगळे पब्लीक येवन एसेंब्ली बसूंक शकना म्हणून आमकां 40 लोकांक ते इलेक्ट करून धाडटा. आनी तेंचे पयशे कितें येता पळय, जे तेंचे पयशे गव्हर्मेंटा कडेन कितें येता ते हे 40 जाणांनी हें करपाचें. आनी थोडे जे आसा ऑपोजिशन रावता ते तेंगेल्या पयशांचेर बाबा हे सारकें मोडटा काय ना ते तेवूय पळयता. ओके. आमी म्हणपाचें करता, आमी लोकां पर्यंत पावोवपाचें काम आनी ते विचारपाचें काम तेंचें आसा. सो भासाभास कशी जाली तुमकां दिसता? भासाभास बरी जाली. अशीच जावपाक जाय की तेणी हें केली, पॉयंट्स मांडले, आमी रिप्लाय दिले, आमी सरकारा वटच्यान रिप्लाय आमी सगळ्यांनी दिले. तेन्ना बरे तरेन चल्ले. आनी आयज बजेट आसा, डिमांड आसा. आयज बजेट पास जातले आनी हे सगळें ह्या वर्सा खातीर आनी हे पयशे पब्लिकाचे लोकांचे विकासा खातीर, डेव्हलपमेंटा खातीर, स्किमी खातीर, शिक्षणा खातीर, एज्युकेशन जें आसा तेजे खातीर हे सगळे पयशे लोकांचे पयशे लोकांकूच वयता. फक्त प्रॉपर हेणी सरकार मेजॉरिटी आसा ते प्रमाणे ते डिवायड करता आनी त्या प्रमाणे खंयचे पयशे कितें करपाक जाय, डेव्हलपमेंट जाय, कितें बाबा रस्त्याक कितें जाय, उदकाक कितें जाय, न्यू स्कीम जाय, लायट जाय, हे सगळें तेका ते प्रमाणे बजेटाचे प्रमाणे ते पयशे वांटून पयशे प्रत्येक डिपार्टमेंटा कडेन दिवपाचें काम करता.